सर तुवें एक लेटर बरयले कडेन आसा की करप्शन कितें पळय जे पोस्ट LDC 92 पोस्ट जे आन्सर करून साऊथ गोवा कलेक्टरेटान जे पोस्ट दिल्या तातूंत करप्शन जालां हे आमचे म्हऱ्यान खूब कंप्लेंटी आयल्यो. ह्यो कंप्लेंट येतकर हांवें मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलां. मुख्यमंत्र्याक सांगिल्लें आहा आनी मुख्यमंत्र्यान म्हणलें आमकां की आपूण कितें तरी करता. अजून मेरेन ताणें कांय करूंक ना. म्हाका अशें दिसूंक लागलां की मुख्यमंत्री थंड जावपाक रावला आनी मागीर एक ल्हवू खंयच्यान तरी तो ऑर्डर काडटलो. ती ऑर्डर अशी येवपाक आमी दिवचे ना. हाजे फुडें नवी रेवल्युशन जायलें की हे जे आन्सर पेपर आशिल्ले आनी ताजे रिजल्ट जे आशिल्ले ते रिजल्ट 4दां बदलल्या. तो जो प्रिंसिपल कोण आहा थंय दिवचले ताका एक हें दाखयना, कॅरेट दाखयला, ताका एक प्रॉमिस दिल्या की तुका आमी एक्सटेंशन दितले आनी ताजे कडच्यान ह्यो सगळ्यो इलिगॅलिटी करून घेतल्या. आज आमचे हांगाचे फातर्डेचे जे एप्लिकंट आहा त्यांचेर अन्याय जाला. तांणी हें घाल्लें आहा, लेटर घाल्लें आहा की आमकां सर्टिफायड कॉपी दिवच्यो आमच्या पेपरांच्यो. आमकां इन्फॉर्मेशन आहा ते विशय की तांच्या पेपराचेर मॅनिप्युलेट केला. 4दां रिजल्ट चेंज केला. वो 4दां रिजल्ट चेंज करपा फाटल्यान हेतू कितें? इतली डिले जावपाक हेतू कितें? कित्याक हे हायेस्ट बिडराक जॉब हे विकपाचे आशिल्ले. ते जे कोण बिडरा म्हळ्यार पावले आनी जे तांचे एक्सपेक्टेशन मानूंक पावले तांकां ते जॉब मेळ्ळे आसतले. नाजाल्यार ही डिले बिटवीन द स्कील टेस्ट आनी रिजल्ट ही जी डिले जाल्या ही डिले कसल्याच एक्सक्यूज मेळूंक शकना. कोड ऑफ कंडक्ट म्हणटा एक्सक्यूज दी. कोड ऑफ कंडक्ट केन्ना सोंपलो, इलेक्शन केन्ना जालें, इतले तेंप कित्याक लागले. दुसरें म्हणल्यार हे रिजल्ट जे चेंज जाले म्हणून हांव एलिगेशन करता हें सामकें एक व्हडलें एलिगेशन. आनी हाजे खातीर एक हरियाणाचो आदलो मुखेलमंत्री आज मेरेन जेलान आहा. ओम प्रकाश चौताला म्हणटा तो अशेंच टिचरांच्या जॉबाचेर जेलान पडले. सो असल्यो वस्तू हांगा जर जावंक नाका जाल्यार जायीशा म्हळ्यार बेगींतल्या बेगीन हो हें अपॉयंटमेंट जो हें जें रिक्रुटमेंट जें आहा तें रद्द करचें आनी प्रोसेस परतो सुरवात करचो. नाजाल्यार आमी हें प्रूव करतले कोर्टान की हातून हें गफलो जाला, हातून स्कॅम आसा आनी रिजल्ट जे येतले जे 4दां रिजल्ट चेंज जाले कोणाची सिग्नेचरी ताचेर आसा हें सगळें आमकां कितें तें खबर आहा. हें सगळें भायर येवचे पयलीं सरकाराक आमी एक आमचो एडवायस दितात की बाबा कितें तें पयलींच हो रिक्रुटमेंट प्रोसेस रद्द करना. नाजाल्यार ओम प्रकाश चौतालाची पाळी तुमचेर येतली.